final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. कदंबा बसीचो ओके बरो दीस आज कदंबा बस आज आमच्या मानगाची गांवां मेळ्ळी कडेन आसा कळ्ळें तुका आनी आयच्यान हिजी सुरवात जाल्ली कडेन आसा एक आशिर्वाद हांगा आसा पायकदेवाचो सकल जो गांवचो पायकदेव आसा तेजो आशिर्वाद आसा आनी दुसरो आशिर्वाद आसा आमच्या चित्तीक जाण राजकारण्याचो प्रामुख्यान कोण प्रसाद गांवकार बाबू कळकराले मिसेस आनी सुभाष फळदेसाई तीग जाण आमी राजकारणी समाजकारणी आनी एक मानगण चार जाण जाले प्रसाद सुभाष बाबू कवळेकर आणि त्याची घरकान म्हणलं तुम्ही चार राजकारणी बाबू कवळेकर मिसेस म्हणतो ओके बाबू कवळेकर मिसेस म्हणला मिसेस म्हणलं मागची लक्षात घे तीग जण राजकारणी आणि तीग जण समाजकारणी बी असतात त्या सगळ्याचं म्हणजे या सांग्या भागा भितर म्हाका दिसता आता चड उजवाड पडपाक लागलो कडेन आसा आणि चड उजवाडात माध्यमातल्या सांग्या भागाचो डेव्हलपमेंट जो आसा तो वेगळ्या पद्धतीन चालू जावपाक कांय फरक पडपाना आयज बस चालू जाल्ली कडेन आसा मानगाळ गांवा भितर ह्या बसी खातीर आता जसे वयर फंक्शन आमचे झाले तातूंत भितर म्हाका दिसता तिगूय राजकारण्याचा हात आसा ही बस हांगा हाडपा खातीर गांवां भितर एक वट दवरचें म्हणून हांवें वयर म्हणलें कडेन आसा कारण ह्या गांवां भितर जेन्ना राजकीय टायम येता तेन्ना राजकारण करपाचें म्हणून पूण जेन्ना 5 वर्सां आमी काडटा तेन्ना तो एक वट एक कडेन उरपा जाय हें म्हाजें सामकें प्रामाणीक मत आसा सो ताका लागून कित्याक ह्या गांवां भितर कांय दुखळी जाल्ली कडेन आसा प्रत्येक जाण वाटी वाटी करून खावपाक लागले कडेन आसा आनी हे वाटी करून जर आमी खावपाक लागत राजकारण म्हणून राजकारणी म्हणून जाल्यार ह्या गांवां भितर मागीर शेवटी कांय उरचें नाका दिसता म्हणून तें जावपाक म्हणून गांवच्या लोकांक म्हाजें प्रामाणीक मत आसा की तुमी एकवट एक कडेन दवरा आनी बाकी मागीर कितें गोश्टी आसा त्यो करून घेवया डेव्हलपमेंटाचो विशय तूं जेन्ना म्हणटा आतां तुवें रस्त्याचो विशय काडलो पयलीं रस्त्याचे विशयाचे आज नेत्रावळी ते आमच्या मानगाळ गांवां भितर टेंडर काल पयरीच जाल्ले कडेन आसा चड दीस जाल ना हो टेंडर जाल्या नंतर सदां पावस गेल्या नंतर ह्या रस्त्याक टोटल हॉटमिक्स जातलो तुवें सांगलें झाडांचो विशय झाडांचे विशय आमदार जाल्या नंतर सादारण म्हाजी यादी प्रमाणे हांव सांगता तशें 3 वर्सां फाटली गेली हांवें सादारण काजूर म्हणजे आमचो रूट जो आसा म्हणजे सुळकणच्यान जो रूट आसा टोटल ते गेल्ले एक 2 वर्स पयलीं 2 सिजन पयलीं ऑलमोस्ट अर्द रूट हांवें क्लियर केल्लो पोरूं सादारण आमी उगे टू आमी भाटी फुडें पावस सुद्दां टोटल रूट हांवें क्लियर केलो जेणे करून उन ह्या वर्साक उपर आमची सायक्लोन येवन सुद्दां त्या रुटाची एक सुद्दां झाड पडली ना फुडें उरलो भाग आमचो वालच्यांतल्यान थोडो भाग फुडें उरिल्लो उन थंय भरपूर झाड पडली तिवूय बी काडप जाले सगळें उन गेल्ले वर्सा म्हाका दिसता ह्या वर्सा म्हाका दिसता सादारण 50 ते 60-70 सुमार झाड पडले कडेन आशिल्ली सगळीं झाडां काडप जाल्ली कडेन आसा आनी ती कोणी काडल्या कशी काडल्या सगळ्यांक खबर आसा कित्याक हांव टीम घेवन स्वतः हांव भोंवला म्हजी टीम घेवन सो ती झाड काडले कडेन आसा आतां उरलो विशय कितें तूं झाड पळय लागता म्हणटा रस्त्या कडेन हो जो रूट आसा हो रूट तितलो सदांच घळपाचो रूट न्ही सो ताणें स्पेशली सकयल साकून वयर सांगला खंय आमच्या पायका देवळा कडेन वयर सांगला चड आवाज तो रूट ताणें निवळ करचो सांगला कित्याक सकयलो रूट आसता आमचो घोळटा खबर आसा सो गाडी बडी भायर घेतल्या जो खाणी बी देवली कडेन आसा जो पर वयर आपटो शकता बसी बसी मागीर ताणें स्पेशली ते सांगले कडेन आसा आनी बरी गोश्टी ती सांगप म्हणल्या आनी म्हाका दिसता झाडां मॅक्झिमम गेल्ली 20-25 वर्सांक हेच आमदार प्रसाद गांवकारानच काडले कडेन आसा स्वताच खर्चान काडल्या खंयच्या डिपार्टमेंटाचे कामाचे काडले कडेन ना पयर एकच बील रेज करून घातले कडेन आसा अजून बील पडले कडेन ना तेवूय तुमकां सांगता सो हो एक दुसरो विशय आसलो मॅक्झिमम नेत्रावळ भितर आतां रस्ते पेड पाड जाल्ले कडेन आसा तेजें कारण म्हळ्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे आमी इंटरनल जो केबल गेल्ले वर्सा चालू केल्ले आनी निकतेच 4 म्हयन्यांनी कोवीड स्टार्ट जालें आतां चूक कोणाची कोवीड स्टार्ट जाल्यार सगळो कारभार सगळो ठप्प जालो आयज पर्यंत गव्हर्मेंटाचो कारभार सगळो ठप्पच आसा कारण कोवीड स्टार्ट जालो कोणाक डायरेक्टली खंयच्या कामाक हात घालूंक शकना सो खूब कडेन रस्ते जे इनकम्प्लीट उरले कडेन आसा नेत्रावळचे अंडरग्राउंड केबल टोटल जाले नंतरच ते हॉटमिक्स येतलो नाल्यार परत फुडल्या वर्सा परत फोडचे पडटले आतां तर केल्ले जाताले परत फोडचे पडटाले सो प्रामुख्यान नेत्रावळी 8.5 किलोमिटर रस्तो आसा इंटरनल रोड तो टोटल आमी टेंडराक घालपाक हे जालो तेजे प्रोसेस ऑलमोस्ट क्लियर जाल्ले कडेन आसा हो मानगाळच्यान जो आमचे हायस्कूल आसा गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा तो रस्तो ऑलरेडी टेंडर जाल्ले कडेन आसा पावस गेलो की हो टोटल रस्तो क्लियर जातलो कळ्ळें हाजे भायर आनी खुबशे विशय आसा जे तुका कितें विचारून दिसा तूं विचारजिंचो रस्त्याचेर आमी साळजीन रस्त्याचेर तूं सांगता साळजींच्या रस्त्याचेर गेल्ली म्हणजे हांव आमदार जावचे पयलीं काम चालू आशिल्लें बरोबर तें काम चालू आसतना मदेंच तो जो कोण कॉन्ट्रेक्टर कोण आशिल्लो पळय त्या कॉन्ट्रेक्टरान काम सोडलें तेजी रिझन्स आनी कितें आसा पळय न्हू तें त्या कॉन्ट्रेक्टराक खबर आसा त्या वेळा वरचे कोण अधिकार आसले ते खबर आसा आनी त्या वेळाचे कोण मुखेली आसले तांकां खबर आसा तें म्हाका सांगपाची गरज ना सो तो रोड जो काम चालू आशिल्लें तें अर्दवट कित्याक सोडून गेलो हो खूब मोठे क्वेश्चन मार्क आसा कळ्ळें फॉरेस्टाचो विशय आसा आनी बाकीचे खूब विशय आसा अशें म्हाका तरी दिसता तातूंतल्यान हांव जेन्ना म्हणजे त्या कॉन्ट्रेक्टाक डिपार करपाक आसलो ताका काडपाक जाय आशिल्लो ते काडपाचें काम डिपार्टमेंटान जवळ जवळ 3 वर्सां घेतले अजून पर्यंत जालेंच ना
तरी आसतना डिपार्टमेंट कन्सर्न जे डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंट आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन नाही जाल्यार चार मिटींग्यो म्हणजे पीसी लेवलाचेर चार मिटींग मिनिमम आम्ही घेतल्या स्वतःक सगळे डिपार्टमेंटाचे लोक आसा आणि त्यांना इतलं सांगले कडे त्या रस्त्याचं टोटल तुम्ही एस्टिमेट रेडी करा डिपार्टमेंट पहिले रेडी नाशिल्ले कारण फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आडयता म्हणून कारण आम्ही फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचं एक इंच सुद्धा जागा आम्ही वन्ना हेवं त्यांनी सांगले आसा आणि त्या प्रमाणे आता तर एस्टिमेट सगळं तिने ऑलमोस्ट घातलो कडे आसा सांगपाचे म्हणल्यार उरलो तो विषय कितें जाला परचेक तुमचो साधारण 150 मिटर सुमार जो पीएच आशिल्लो टोटली तोच क्रम कित्याक उदक पयलीं जें येता काम पयलीं रॉंग स्टडी जें केलां तेजी पायप घातलें ती पायप पयली थंय घालपाची न्ही ती पॅरामिटर वयर येवपा आशिल्लो पॅरामिटर वयर आयल्या नंतर तें उदक जें आसा तें डायवर्ट जावन सकयल वळाक येता आशिल्लें पूण तें तेंच्यान केलें ना पायप घातली पयलेच वर्साक तो पायप सगळें भितरल्यान सिल्ट जावन सगळें भरलें सो सांगपाचो तशें तो जो प्रोजेक्ट थंय तो बरोबर जाला म्हणून तें उदक रस्त्याच्या वयर वचून येवन थंय पडटा आतां एक साधारण तो 150 मिटर जो रस्तो केल्लो 100 मिटर जो रस्तो केल्लो कडेन आसा ताका माझी जो आमचो आमदार आसा बाबा सुभाष फळदेसायान तेणी कश्ट भरपूर घेतल्या हांव ना म्हणना पण आमचेय कश्ट तातूं आसा आमी दाखोवन दिलें ना तें लॅटर वर्क केल्ले कडेन आसा ती पळोवची इतलें हांव सांगूंक सोदता सो सार्जंट लोकांक हांव इतलें सांगूंक सोदता की दिशाभूल जावची न्ही कांय गोश्टी थंय जाग्यार येवन करची अशें म्हणून आसना त्या रस्त्याक नाजाल्यार मिनिमम 4 ते 5 विजीट आमी स्वता केल्ले कडेन आसा आनी प्रोसेस चालू आसता तेजेर गेल्ले वर्साक डेप्युटी कलेक्टर जो आशिल्लो तेणें तें करता सांगलें बिफोर आमचें इलेक्शन जावचें पयलीं झडपी इलेक्शन पूण चक्कर कोवीड लागलें आनी ह्या कोविडाच्या माध्यमांतल्यान गेल्लीं 5 वर्सां आसा तरी हिशोब काडीत जाल्यार हांव तुका इतलें सांगूंक सोदता मनोहर भाई जेन्ना आशिल्लो आनी मागीर बरो नाशिल्लो बरो नाशिल्ल्या कारण मिनिमम 6 महिने तरी आमचें जें एडमिनिस्ट्रेशन आसा तो ठप्प उरले कडेन आसा दुसरी गोश्ट सांगता 5 उडी ज्यो आरती परती उडी मारली सरकारान ते चेंजीस जाले ते सरकारान 10 महिने गेले कोवीड लागलो परत एडमिशन ठप्प उरलें आयज कोवीड लागले गेले 1.5 वर्स जालें कोवीड चालू आसा परत एडमिशन ठप्पले कडेन आसा सो ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान बरें साहेब येता ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान जर पळयल्यार जाल्यार 5 वर्सां भितर अजून 6 महिने उरले आमगेले पूण हे 4.5 वर्सां भितर जर पळयल्यार जाल्यार मॅक्सिमम जो टायम आसा तो हे नाकातल्या कामा भितर गेला कोवीड मनोहर भाई आमचे तेन्ना आसा तेन्ना पासून म्हणून गेल्ले कडेन आसा आनी हेंच्यानी आरती परती जे उडी मारल्या उडी मारपाचें काम केले कडेन तातूंतल्यान गेल्ले कडेन आसा सो वो टायम तुमी कॅल्क्युलेट करा वो टायम खंय घालपाचो 5 वर्स दिल्या म्हाका लोकांनी सो वो टायम हो म्हाजो एकट्याचो न्ही सगळेच आमदारांत गेल्ले कडेन आसा हांव एकट्याचोच म्हणना म्हाका तिसरी गोश्ट सांगता तूं मानगाळ सारखे खुबशे गांव आसा आयज हे गांवांत हो मानगाळ गांव म्हणटा तो म्हजो म्हणल्यार म्हजी सांग्या भितर येता म्हजे घरांतले गांव आयज म्हजे घरांतले गांवांत म्हाका डेप्युटी सीएमान आपयले म्हणल्यार मातसो विचार करपा पडलो म्हाजे गांवांत म्हाजे घरांत म्हाका कोण येता हांवें आपोवपाचें तें म्हाका उल्टें करचें पडलें कारण मातशें विचार करचें पडटा सो आज एक म्हाका तेजें सांगून दिसता अशेंच गांव केप्यां कॉन्स्टिट्युएंसीक खुबशे आसात एक 2-3 नांव सांगता चड सांगना पूण खुबशे आसात बावल्ले सारके गांव काजू वाडो म्हणून एक गांव आसा अशें खोटे गांव आसा जे गांवांत आजून पर्यंत रस्तो जायना गेल्ली 20 वर्सां जालो बाबू कोळेकर तेंचो आमदार आसा प्रसाद गांवकर फक्त 5 वर्सां जालो आसा तो गेल्ली 20 वर्सां जालो आमदार आसा विचार करचो त्या काजू वाड्याले त्या लोकांक किंवां ते आमचे हांगचे वावुलाचे लोक आसा पळय न्हू तेंकां गेल्ली कितलीशींच वर्सां जालीं रस्तो ना आतां त्या लोकांक रस्तो ना कांयच खबर ना म्हाका कांयच असो मेळना तेंकां कित्याक लागून उरता जेन्ना 20 वर्सांचो टॅन्युअर जाता तेन्ना ह्यो गोश्टी आमकां पळोवपाक पडटा अशें दिसता म्हाका तेच काजूकोटो म्हणून एक गांव आसा जो म्हजी पंचायती पडटा म्हजी इरिगेशन पडटा प्रकाश वेळपान 17 वर्सां राज्य केलें बाबू कोळेकरान 10 वर्सां केलें सुभाष फळदेसायान 5 वर्सां केलें तेजे फाटले धरलें ना तें सांगता प्रत्येक मनीस ते हांव गांवां वचून त्या गांवां सगळें दिशाबूल करून आयले आयज गांवांत प्रसाद गांवकर जालो रस्ते थोडे फार तरी चालू आसा त्याच लोकांक पयर वयल्यान सगळें म्हणजे जवळ 500 मिटर गांवचे काडून वयल्यान रस्तो काडून दिल्ले कडेन आसा स्वता खर्चान केला गव्हर्मेंटा खर्चाचो केलो ना आनी थोडो फार खर्च आसा तो आयडियेच्यान चालू आसा आनी रिसंटली आतां जें सिजन काबार जावचे पयलीं आमचो माननीय मंत्री जो मायकल लोबो आसा ताका सांगून जेन केल्ले कडेन आसा की तो आपलो फुडलो जो पळय रोड म्हणजे हें करपाचो कितें 1-2 ब्रिज येतले तें आनी ब्लॅक टॅपिंग करून तोवूय करतलो अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसात कल्लाचो इश्यू भरपूर येता कल्ला इश्यू कोविडाचे 4 दीस पयलीं आमी काम चालू केलें कोवीड जालें परत तसोच उरलो सो हे प्रत्येक फाटी हांव सांगपाक कल्लाचो रोड जो आसा तो मिनिमम म्हाजी शिवपा पद्दतीन सादारण एक 1.5 कोटीच्या आसपास जावपा जाय आसलो आमच्या पयलींच्या इंजिनियरान तो खंय तरी कमी केलो तातूंत 20% दिलो आज 55 लाखांचो रोड तो लोक पयल्यार लोक तो जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर पडला तो आपूण काम करूंक सोदना सो हे सगळ्यो वेगवेगळ्यो ज्यो टॅक्निकल प्रॉब्लेम आसा हे टॅक्निकल प्रॉब्लेम खंय तरी विचार करून घेवपाक जाय हे अशें म्हाका दिसता आनी तें विचार केले नंतर कळटलें आयज अंडरग्रावंड केबलींग नितळां चालू आसा पयर तुजोच एक न्यूज आयलो विचार करपा पडटा आयज डिपार्टमेंटा सगळ्या लोकांक आपयला तूं यो थंय आनी 10 मिनटान तेंकां आपयले कडेन 12 तेंकां आपयलें 6:12 जाली 15 मिनटान ती पावतले आमी खुबश्यो गोश्टी आसात ते गोश्टीचे विचार करचो तुमी पत्रकारांनी करचो आनी गांवच्या सगळ्या लोकांनी करचो आनी तातूंतल्यान कितें साधी जातली पळय न्हू ते परमेश्वराक खबर आसा किंवां आमच्या येणाऱ्या काळाक खबर आसतलें पूण एकंदर डॅव्हलपमेंट म्हणजे जाल्यार गेल्ले 5 वर्सांक हांवें पळय कितें कितें पळय आयज पर्यंत फायली पाविल्ली कडेन आसा आनी त्यो सक्सेशन म्हणजे खंय ते सक्सेसफूल जावपाची मोडाचेर आयली कडेन आसा टायम जाल्ले कडेन आसा
इतो जर जाल्ले जाल्यार तुमकां विचार कळटलो. हातूंत भितर जवळ जवळ 3 वर्सां आमची गेली हे तुमी मान्य करपाक जाय. हांवें मान्य करता आनी आमच्या 40 आमदारांक मान्य करपाक जाय की तांची टेन्युरांतले जवळ जवळ 2 ते 3 वर्सां गेली म्हणून नाकासली गोष्टी कडेन. कित्याक कोवीड जाले थंय सगळें लक्ष आमी तेतून कांय करूं शकना. आमी कांय करूं शकना कित्याक हे आमचे गोंयाचेर येयलें ना, फक्त सांग्यार येयलें ना, गोंयचेर येयलें ना, आख्ख्या देशाचेर न्हू, आख्ख्या वर्ल्डाचेर हो विशय येयल्लो कडेन आसलो. तातूंतल्यान खंय तरी आमकां सांबाळून घेवपाक जाय. गव्हर्मेंट बी खंय तरी फायनान्शियली खंय तरी कमी जाल्ले कडेन आसा. आमकां खबर आसा सो कितले पर्यंत गव्हर्मेंट हांगा हे करता तेजेर विचार करपाक जाय. आज हांव ओपोजिशन आसा गव्हर्मेंटा बरोबर आसलो, आज ओपोजिशन आसा पूण तरी सुद्दां फायनान्शियल जेन्ना आसा इनपुट जेन्ना आसा गव्हर्मेंटा भितर तें दिवपाक जाय आनी तें आमच्या गांवचे जेन्ना घालपाक जाय तें कळपाक जाय की गव्हर्मेंट बी खंय तरी कमी आसा आमकां दिसता. पूण तरी आसता तातूंतल्यान ते तडजोडल्यान करता. आमदार जालो कांय केलें ना, कांय केलें ना, कांय केलें ना अशाची गोश्ट ना. सांग्याल ब्रीज चाललेलो, वालचे आमचे डोंगर गांव लोकांक ब्रीज करून दिलो. आयज जवळ 34 कोटीचो प्रोजेक्ट म्हाका मळकण्या भितर 400 हॅक्टर जमीन अंडर कल्टिवेशन येतली असो प्रोजेक्ट आज क्लियर जाल्लो कडेन आसा. नेत्रावळी आमचो शिरवय टू नेत्रावळी पायपलायन पयली टेंडर जालो. हॉस्पिटलाचो काल 21 तारखेर टेंडर जालो, आयज ओपनिंग आसा सांग्याल हॉस्पिटलाचो 16 कोटीचो. नेत्रावळ शिरवयच्यान नेत्रावळी 22 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा. सेकंडरी तिवडच्यान आमची जायकातल्यान टोटल लायन ती येदेशी लायन आसली पयली. आमची लोक रावता घेतले हे लायटी लायन तेजी 90 लायन घालून कंजेशन जाता जावंक शकना. आयज ती 250 लायन करून घेतली कडेन उगी टू आमची वालकणी. सो हे सर्वांगीण जर विचार पळयल्यार रस्ते कितलेशेच केले कडेन आसा. तुमी पळयल्या कळटले जे जालें ना ते सुद्दां हांवें हात करून घातले कडेन आसा. थोडे कडेन प्रॉब्लम जाता. साळजीन सारको बरो प्रॉब्लम येयलो. कल्ले सारके जाग्यार काम चालू करून ते बंद करचें पडलें. सो खुबशे प्रॉब्लम आसा. कल्ले सारके गांवांक ज्या गांवांक हांवें गाडी चलयली 5 वर्सां फाटल्या टेन्युअराची 2 वर्सां आनी आतां 3 वर्सां कोवीड चालता पासून भुरग्यांक गाडी दिली. 120 किलोमिटर गाडी चलताली भुरग्यां खातीर 5 वर्स कंटिन्यू जो पर्यंत कोवीड लागता तो पर्यंत दिल्ली कडेन आसा. ना म्हणची म्हाका ही म्हाजी स्वताची खर्चाची कमाई हांव स्वता करून ती घातली कडेन आसा. हे गांवच्यान बस दिल्ली आसा हांवें नाजाल्यार सांगचे म्हाका गांवचे कोण लोकांनी. भुरग्यां हांगच्यान नेत्रावळ वताले, 2 भुरगे डोनबॉस्को वताले, तेंकां हाडप वरप तें काम केलें. हें काम उदरगतीचें न्हू, हें काम सोशल फिल्डाचें न्ही, हें काम खंयचें तुमी सांगचें. जवळ जवळ 11 पयशे म्हाका टोटल सांग्या पावताल्यो. वाडी साकून जेन्ना नेत्रावळीची बस कदंबा भरून आमगे कॉलेजी जी वताली हायर सेकंडरी वाडी साकून जेन्ना म्हणजे नेत्रावळीच ती भरताली आनी वाडी भुरग्यांक घेवपाक पावनासली. वाडी जवळ जवळ 130 भुरगीं चडटाली ते बसीक एक कॉल नंबर 1, 2, 3 आनी थंयच्यान ती वताली. 3 वर्सां चली त्या हांगच्यान हँडिकॅप भुरगीं वता नेत्रावळीच्यान वाडीच्यान नेत्रावळीच्यान डायरेक्ट स्कुलांक आमची केपें वताले. हें सोशल वर्क न्ही, हें कसलें वर्क फुकट चलयलें मरे हेजे पयलीं कोण केला सांगचें म्हाका. सो अशे खुबशे गोश्टी आसात ज्यो बसले नंतर क्लियर जाता. कळ्ळें न्ही तुमकां कांय कितें सांग. लोकांक फुडें येयलो गांवांक येयलो असो मनसो आमदार येयलो हें येयलो तें येयलो काम करप अशें दिसता तशें नासता. काम गांवां येवनूय करूं जाता आनी टिबलार बसूनूय करूं जाता हें लक्षांत घेवचें इतलें सांगूं सोदता. तसोच आयज सोशल मिडिया ज्या तरेन यूथ हँडल करपाक लागल्या कामां केल्ली खूब आसा आमी जाणा पूण जो एक्सपोजर घेवपाक जाय. आयज भुरग्यांक खंय तरी प्रसाद गांवकार दिसना सांजचे युट्यूब ऑन केलो प्रसाद गांवकार गायब. लोक कितें म्हणटा जी बारीक सारीक कामां कोण करता जी हायप घेवपाक लागल्या प्रसाद गायब गायब कित्याक जाता हे लोकांचे म्हणणे आसा. सोशल मिडियाचेर गांवांत कितें नेसेसिटी आसा आनी त्या गांवच्या लोकांक कळ्ळी की अमक्याने केले कडेन आसा विषय पुरो म्हाका ते दुसऱ्या गांवांत घालपाची गरज ना. आगलें सांग तुका खंयच्या गांवांत कितें कितें केले कडेन त्या गांवच्या लोकांक खबर आसा. आमच्या गांवा खातीर प्रसिदान कितें केलें तें खबर आसा. कळ्ळें सो तितलें कळ्ळें पुरो. युट्यूब घालून हे टूब घालून खबर आसलें हे सगळें मिडिया सगळें वापरपाक जाय. पयर झाडां ताळ्या धरून सगळीं झाडां आपणें मारली म्हणून बॉल मारपी खूब जाण आसा ताळ्या धरून आनी मूळ कशें काडलें ती म्हाका खबर आसा. कळ्ळें न्ही कित्याक स्वता जावन भोवलो कडेन आसा. लोक म्हणटा सत्री घेवन हांगा आमदार खांदार आसा म्हणून युट्यूबाचे तशेंच तुमगेर आयकपाचे तशेंच येतात. म्हाजी करनाका पूण जे कोण मिडिया आसा सांगले कडेन आसा सत्री घेवन आमदार आसा म्हणून 10 जाण लोक कामां आयल्या फुकट लायला तेंकां. एक मशिनाक 3,500 दिवचे पडटा 7 मशिनां चलताली दिसाक मॅन पावर हाडून 3,500,000 म्हाजे बील जाले कडेन आसा. डिपार्टमेंट पास करतले पळोवया. फस्ट टायम हांवें बील घातला डिपार्टमेंटाक पास जाले पळोवया. कळ्ळें न्ही प्रसाद गांवकाराक टार्गेट कित्याक करपाक लागले भिल्या काँग्रेस तिकेट सांग्या भितर न्ही म्हणजे सांग्यान सॉरी गोंया भितर पळयले जाल्यार सांग्याक सध्या राजकारण चड जालां म्हणून तुका पयलेंच सांगलां. राजकीय हस्तक सामाजीक हस्तक खूब जाल्ले कडेन आसा. हेंच्या आशिर्वादान सांग्या आनी फुल्ली आनी जिकोन कोण येवपा ते येवनी आनी त्या लोकांक उपरांत कोणा जिकोन हाडपा ते हेजे पयली कडेन हांव सांगता. राजकीय हस्तक जावं सामाजीक हस्तक भरपूर सांग्या भितर आसा. तेंच्या आशिर्वादान फुल्ली हे सांगे प्रत्येक जो आमचो मनीस हे गांवां गांवां भितर प्रॉब्लेमां आसा तेंच्या प्रॉब्लेमान तेंकां सुटल्यात बरें जालें आनी जिकोन कोण येवपा आसा तो लास्ट आतां 6 महिन्याचे इलेक्शन उरला तेन्ना कळटलें मागीर. कळ्ळें ग्रावंड रियलिटीचे प्रसाद गांवकार खंय आसा सध्या. ग्रावंड रियलिटीचे प्रसाद गांवकार खंय म्हणल्यार जी कामां केल्या जी उदरगत केल्या जी जावपाचे आसा सध्या तरी सांगितलें लोकांक खबर आसा खबर आसा ते खबर आसा ते म्हाका तुजे युट्यूबाचेर घालून ते सगळे गोंयभर दाखोवपाक गरज ना. सांगितचे लोकांक कळ्या पूण कित्याक मतदार संघा सगळ्यांक खबर आसा. म्हजो जो वोटर आसा किंवा म्हजे जे भाव आसा सगळे ते सांगेचे सांगे भागांतले. कळ्ळें तुका म्हाका दुसऱ्या भागांतले कोण निवडून हाडचे ना म्हणजे सांगे भागांतले कशें निवडून हाडपा तेंकां खबर आसा. तेंकां ग्रावंड रेडी कळ्ळें न्ही विशेष सोंपलो तेजे पयली कडेन म्हाका वचपाची इच्छा ना. कळ्ळें
खुबसे गोष्टी असतात ते तुम्हाला सगळे ओपन केलं तर व्हिडिओ जातले सारखे एक दोन वरांचे ओके सगळे मुद्द्याचेर तुम्ही उलयले आम्ही जाणा फ्रस्ट्रेशन असा की काम करून सध्या खंय तरी हाट मेळना अनेक मुद्दो आम्ही काल म्युनिसिपालिटी एरिया घातले आणि जाणून बिजून तुका हे आम्ही जे सांगता तुका कळपा बरे की जे तुम्ही म्हणला पाईपलाईन लोकांक उदक जाय आम्ही म्हणता 100% उदक जाय पण ज्या तरेन आता सध्या तुम्ही सांग्या म्युनिसिपालिटीच्या ट्रॅव्हल करीत दाण्यार रस्त्याची परिस्थिती बिकट आहे प्रत्येक जण खंय तरी प्रसाद गावकाराक टार्गेट करपाक लागल्या आमकांय बरी दिसना किती सत्य असा हितून सांगे बाग हो मॅक्झिमम उदकावचे घरसाद असा पहिली सगळं तुम्ही सांगता त्याच्या खातीर तीन प्रोजेक्ट प्रामुख्यान तयार केले एक प्रोजेक्ट जो आता टेंडर झाला तो शिरवेच्यान नेत्रावळ घेतला त्याचे उदक शिरवेच्यान जे ग्रेव्हिटीचे अप टू डॉन बॉस्को पावतले त्यांच्यान पंपिंग जातले आमची देवरी पावतले देवरीच्यान परत ग्रेव्हिटीचे उदक नेत्रावळ पावतले एक विषय दुसरी जी आता पाईपलाईन केल्या उगेच्यान तुका दिवस सांगला ती पाईपलाईन साळावलीच्यान चालली दाण्यार येतली दाण्यावल्यान जी आता नवी पाईपलाईन खोडून घातल्या ती परत उगी पावतली उगी पावतली दोन जातले एक वतली काल्या एक वतली वालकणीर वालकणीर तीन नंबराचे उदक थंय डायवर्ट जातले थंयच्यान परत पंपिंग जातले आणि वाडे न्हंय घेऊन वाडे आमची बांय घेऊन पडटले हे दोन झाले दोन केले तुका तिसरे तिसरी गोष्ट असा ती वाडी बांय साकून जामगाळे जे असा ते अटॅच जातले लास्टाक ही दोन्ही अटॅच जातले आणि चौथी जी गोष्ट असा तो 2 MLD प्लांट आम्ही घेऊन गेले कडे असा तो प्लांट वाड्या एक नंबर जातो इथील आणि फुडले एक दीड महिन्या भीतर तो माझ्या कडेन टेंडर येऊपा जाय जे प्रत्येक प्रोसेस चालू असा मात कोविडच्या टायमा लागून तो उरलो कडे फाटी तो जातलो तो जेव्हा अटॅच वाडी जातलो तेव्हा तीन कडेच्यान उदक येतले सोडून वेल्ल्या साळजीन तुडवा हे जे वयली भाग असा हे सोडून सगळ्या भागांक साळावलीचेच उदक मेळपा जाय हे माझे मानक खर्च तो कारण हांव स्वतः साळावली धरणात एक धरणग्रस्त असा आणि त्या मनशाक जेन्ना उदक गेल्ल्या 40-35 वर्सां जाल्या हांगच्यान उदक वाश्को वता अशी व्हडली तीन तीन पायपलायन आमच्या भितरल्यान ट्रॅव्हल जातात म्हाजे मुळकंदे गांवच्यान ट्रॅव्हल जाल्ले कडेन आसा दोन दोन तीन तीन पायपलायन ट्रॅव्हल जाल्ले कडेन आसा जाल्यार इतलें उदक थंय वाश्को सारकें म्हणजे आख्खे टोटल जेन्ना सावथाक उदक वता आनी नॉर्थाक ऑलमोस्ट 25% कवर करता काली न्हंय कसून उदक पडटा ओपा वचून मेळटा जाल्यार एक रिव्हर्स पायपलायन गेल्ले 30-40 वर्सांक एकट्याच्यान हाडपा जालना रे एक रिव्हर्स पायपलायन सांग तुमकां एक साठ एक 400 MMची सांगेच्यान अशी गोवान परत वाडेच्यान गोवान येवच्यान कोण एक सर्कल जावंक शकना अजून पर्यंत ते सर्कल आयज करपाचो प्रयत्न चालू आसा आनी ते जातले हे तुम्ही सांगू शकता ते जाल्ले लोकांचो उदकाचो विषय आसा रिवण धरून येवच्यान उगी पावर म्हणजे 4 पंचायत धरून फक्त आमची मळकन्ने आनी सांगी सोडून हे दोन गांवांक मेळटा म्युनिसिपालिटी आनी मळकन्ने 24 तास उदक मेळटा बाकी रिवण तूं जामावळ साकून स्टार्ट केले की जामावले सुळकणा कावरपिल्ले धरून नेत्रावळ धरून वाडेच्यान धरून जामा आमची भाटीच्यान उगिया आमची एक हे आसा पायकदेवळ देवळा कडेन सारण 3 ते 4 वरां लोकांक उदक मेळना जे सांगेच्यान उदकाचेर आख्खे गोंय जगता हे उदकाचे कितलोसोच रेव्हन्यू मेळटा मरे गव्हर्मेंटाक कित्याक विचार केला अजून पर्यंत आमदार खूप जाण गेले एक पूण प्रोजेक्ट असो उलट घातले दाखोच म्हाका सो सांगपाचं तेच कितें की काही गोष्टी ज्या असा थोडं टायम लागता आणि त्या टायमा भितर आमची दुर्दैव आल्ले कडेन असा की मनोहर भाई आमच्या भितर ना तो आमचे तो आसलेले खुबश्यो गोष्टी आसता जाताले आजकाल कळ्ळें तुका तो गेलो तो वत वता ते 5-6 महिने खाले तेंच्यान माकड उडी मारल्यो ते 4 महिने गेले ते 8-10 महिने गेले आनी आतां कोवीड लागले एक वर्स ही वस्तुस्थिती वस्तुस्थिती भितर एडमिनिस्ट्रेशन कशी चलता हेजे विचार तुमकां पूर्णपणे खबर आसा हेजे विचार करचान फुडें चलते इतले रस्त्याचे बद्दल लोकांक किती सांगतले जातले काँक्रीट घालपाचे काम सांगायचे लोक तेका लागून त्या विषयाचेर ताका ऍक्च्युली डामर करपाचो आशिल्लो काही टायम असो हे वादळ भितर जाल्यान ते 10 दीस तातूंत भितर गेले प्रॉब्लेम जालो ऍक्च्युली ते बिफोर 30 तारखेचे पयली जाले आशिल्ले जाल्यार तो विषय काबार जाता आसलो सो आतां ताका सध्या फुडले 4-5 दिसां भितर ताका काँक्रीट घालपाचो आमी तयार करता एक फुडले 8-10 दिसां भितर काँक्रीट घालता आनी तो विषय सध्या म्हणजे तो काबार हे करतले आनी मागीर तेच्या नंतर ताका ऑटोमिक्स येतलो आफ्टर हे जाल्या नंतर म्हणजे पावस गेल्या नंतर हे सांगू शकतो तुमकां सो लोकांनी सांगा वयले लोकांनी मागीर पॅनिक जावचें न्ही कित्याक शेवटी ह्या सांगे भागां भितर ह्या लोकांचे कितें हक्क आसा जे वाडी सारके भागांक ज्या आल्कीन सारके भागांक ज्यांनी आपल्या जवळ जो 600-700 फॅमिलीन आपलं जीवदान तातूंत भितर बलिदान केले कडेन आसा ह्या लोकां खातीर उदकाचो जो प्रयास आसा तो सांगेकार लोकांच्या मनान घेवचो न्ही कारण कितें आसा की त्या शेवटी आमी सांगकार एक म्हणून आमी सदां म्हणटा संघटीत रावन म्हणजे आमी संघटीत सांगकार कितें दाखोवन दिवया म्हणून सो तो जो विशय आसा थोडेफार डेव्हलपमेंट करता आसतना थोडेफार गोश्टी ह्यो नादूस जातात पूण तो नंतर डेव्हलपमेंट जाल्यार बरें जाता फाटल्या टेपान गेल्ल्या वर्सांनी पळयत आसतना काबराल साहेबाक आमगेले जो सावड्डेचो आशिल्लो तेणें तो जेन्ना तो सर्कल तयार केलो सकल आमी अंबेडकर सर्कल थंय ताका गाळयोच पडटाल्यो तेज्यान त्यो गाळयो म्हाका दिसता ताका न्हिदूच पडनासले पूण जेन्ना तयार जालें तेन्ना तोच काबराल बरें म्हणपाक लागले सो तशें जेन्ना तयार जाता पळय न्हू आतां वर्सां सबंद गेले कडेन मुद्दम पळय सबंद गेले कडेन पूण जे दिसा तयार जातलो ते दिसा प्रसाद गांवकर कितें तुमकां कळटालें अशें तेन्ना मागीर लोक म्हणटा बरें केल्या म्हणटले सो खंयच्याय बरी गोश्टी करची पयली थोडी गोश्टी तोडजोड जाता ती तोडजोड करच्योच पडटा कळ्ळें न्ही त्यो तडजोड केल्या नंतर काही गोष्टी बरी जातात त्यांना कळटा कितें असतं इतलं तुम्ही सांगू शकता काँग्रेसीचा हायकमांड आयला असा काल ग्राउंड रियलिटी जेव्हा आम्ही लोकांकडे उलयतले प्रसाद गांवकर काँग्रेस तिकीट मेळ्या खंय नक्की येतात किती म्हणतात विषय ना पण बेगीनच मिटींग असा मिटींग करता मागीर तू फुडल्या 8 दिसांनी सांगता ओके थँक्यू सो गुड न्यूज असा थँक्यू
गुड न्यूज ऑलवेज ना काँग्रेस तिकेट मेळो किंवा बाकी खंयची तिकेटां तेजे ना प्रसाद गांवकर जिकून येतलो हे सगळ्यांक खबर आसा आनी हांव ते जिकून दाखयतलो कित्याक संबंद जे सांगे म्हाका म्हाजी भाव भयणी सगळे आसा तांकां म्हाजी कॅपेसिटी खबर आसा कितें आसली थँक्यू गाडी काड